आज आमी करतली स्पिनच भाजी. स्पिनच भाजी करपाक आमकां पयलीं पियाव बारीक कातरून जाय आनी आयस लांदना बरें वत. आमकां पालकाची भाजी करूंक जाय. ऑनियन्स पियाव 2, गार्लिक 4-5 पॉट्स, मिरसांग हांवें हांगा दाव उदकान बरी धुवन फुगत दवरल्या, पालक आनी सोय आनी मीठ. पयलीं आमी थोडे तेल घालया, मागीर ह्या तेलान आमी पियाव घालया आनी आमी गार्लिक पॉट्स घालया. हे सगळें बरें भाजून घेवंक जाय. आतां हें फोन बरें भाजून येयलां. आतां हेतून हांव हळदीचो पिठो आनी गरम मसाला घालतलें. गरम मसाला घालता. आतां हें फोन बरें मसाल्यान भाजून घेवया आनी मागीर ह्या फोनान हांव दाव घालतलें. ही आतां दाव आमी ह्या मिक्सरान घालया. हे आतां आमी बरें मिक्स करूया आनी धापून घेवया. हांवें दायेन इल्लें हें उदक घातलां आनी हांव परतून धापून आनी मातसोगोच शिजयतलें. आतां हांगा दाव जाली हाफ कूक. आतां आमी हितून स्पिनच आनी चिलीज घालतले. आतां हें सगळें मिक्स करून धापून मातसोगोच दवरतलें. आतां भाजयेचें बरें उदक फुटलां. आतां हांव हितून मीठ घालतलें आनी मिक्स करतलें. आतां भाजी रेडी जाली. तेजी पळय उदक सगळें सुटलेलें तें कमी जालें. आतां आमी हितून सोय घालतली. आतां आमी हितून सोय घातला आनी आतां आमी हें बरें मिक्स करतलें आनी आतां आमची यमी भाजी रेडी आसा.